आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी सर्वेस्पर तुमचे सगळ्यांचो मोगाळ बाबा भयणीनो, संवसाराच्या दर्यांत आमच्या जिविताचे ओडे हालता दोलता तेन्ना जेजू आमचे बरोबर सदांच आसा हें आस्वासन घेवन आमी जिवुया आनी त्याच जेजूचेर बाबाळ दवरून तोच जेजू ह्या वादळ मोळांतली आमकां सगल्यांक निबारतली म्हूण आमचो बाबाळ आमचो बरवसो ह्याच देवाचेर तीर आनी गोड करून ह्या पवित्र मिसान सगल्यांक बापाची कृपा आनी गोठाय मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळाबरीत जावन सगल्यांच्या पातकांचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी ईश्वर परमेलार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चड सांगता, मनाचे तोरण वायट गजाली सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पातकां घडयोन सदांच जगपाक खातीर सगल्या देवजनांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर विचार सर्वेस्परा देवाची विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पदवेदार देव आमची काकरूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सतनाच्या जिविताक मागूं. सगल्या बरेपणा खातीर देवाक विद्वासून बरोबर म्हणया. मोहिमा देवाक आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा चड पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका रावकार करता. तुज्या वैभवाबद्दल आमी तुका पाठयता. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या इतल्यात सुम्या देवा देवाचे श्री, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उज्याक वचपाय आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्याच्या खातीर ह्या बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच सुरभोवी, एकलोच इश्वर, एकलोच परमेश्वर. प्रार्थया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बाबार्थान बापा मुखार दवरुया. आयच्या दिसान आपले पासून भाग मुटला जिविताच्या देण्या खातीर देवाक विद्वासा आमचे फिरकोजेचो तरणाटो लॅनी फेर्नांडीस आपलो जमदीस सोबरवता. ताचेर देवानुपोट आशिर्वाद बेसावा घालून ताचे पासून ह्या मिसान मागुया. चोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवून तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलाय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक आनी अदीक भर आनी अशें तुवें बासायले दायज आमी चडूशे कर. ह्या विवाक लावन आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सतनाक.
राजाच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचन. एलिशा ओरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना देखीर दोनींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो, पडपाचो सुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नासलो. वारे उपरांत धोरण काप जाली, पूण सर्वेस्पर दोर कापेन थंय नासलो. धोरण कापे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मंद शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिशान आपल्या न्हेसपा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाची उतोरे. आमचो सभा, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची चडवड कर. म्हणया सर्वेस्पर सांगता तें घेवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची चडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वसतली. सभा, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची चडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक बेगीन घेता. विस्वाशीपण भुमींतले उपसतले आनी स्वर्गार सावन आमचेर देंवतलो नितीचो उस्वार. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची चडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताच्या मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची चडवण कर. भाग्यान पावलून रोमकारान बरयलेली चिठी जालेली आसा. क्रिस्ताचो हांव सोत उलयता, होच सांगिना. पवित्र आत्म्याचो खरें म्हूण म्हज्या अंतस्कन म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड भंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबनासली दूख. तर जी मासा रोगता प्रमाणे म्हज्याच गोत्रांतली ह्या म्हज्या भाव भयणींक उपकारतें जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसता. ती इस्रायल गोरजेची. तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यान तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समूर्त आनी सेवादर तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसद ती आनी तांचे दान रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हडलो आनी सासणाच्या सासणांक वाखाणणीक फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचे उतर हे. Sorry.
वादळ पळयून भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका गोट धरलो आनी म्हळें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते होड्यार चडटा म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हळें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें मोगाळ बाबा भणिलो, आमचे जिविताचे होडे संवसारांत आसतना जायत्या तुफान वादळ मोळांक सांपडटा आनी जायते फावटी असले वादळ मोळांक तुफानांक सांपडटा तेन्ना आमचो बाबाळ देवाचेर उणो जाता. खऱ्यांनीच देव ह्या संवसारांत आसा काय? आसा जाल्यार इतले वायट संवसारांत कित्याक इतले कोस्ट दुख म्हज्या जिवितांत कित्याक असले दुबाव आमच्या जिवितांत उपरासतात. कांय वर्सां फाटीं म्हाका एकलो भाव मडगांवां मेळ्ळो. ताचो नुस्त्याचो बिझनस आसलो. निकतोचूय ताणें बोटी विकून ट्रॉलरूय घेतलेल्यो आनी ह्या ट्रॉलरांनी जायते नुस्तेंकूय तो धरतालो आनी बरो बिझनसूय ताचो चलतालो. शेकी एका वर्साकूय तो नुस्त्याचो बिझनसाचो डावन गेलो. नुस्तेंकूय ताका त्या वर्सा कांयच मेळूंक ना. दुसरे ताचे बरोबरचे आसले तांकांकूय जायते नुस्तें मेळ्ळें, पूण ह्या मनशाकूय त्या वर्सा कांयच मेळना जालें. निराशी जिवितांत जालो. ल्हान तोंड ताणें केलें. देवाचेर दुबाव ताच्या जिवितांत उपरासले आनी असले परिस्थितींतूय ताचो इश्ट ताका मेळ्ळो आनी ह्या इश्टांकूय ताका अशें म्हळें, पळय, तुजो बिझनस जर नुस्त्याचो वाडटलो चडटलो जाल्यार हांव तुका अमके सुवातेर वचूंक लायतां. तूं अमके सुवातेर वच आनी तुका जायतें नुस्तें मेळटलें. आनी भाव भयणानो, ह्या ताच्या इश्टाची उतरां आयकूनकूय तो बस दवरता आनी कारवार वचूंक भायर सरता. ताच्या इश्टान ताका सांगलोलें, कारवार अमके सुवातेर वच, अमक्या मनशाची वच आनी तो तुका कितें दितलो तें घेवन ये आनी तें हाड आनी तुजे ट्रॉलरान बांद आनी उपरांत दर्यांत तुजो प्रवेश कर. बाबा भणिलो, ह्या मनशान सांगलोलें परी हो मनीस जड काळीज मोल घेवन कारवार वेता. तरी तर ताचे अंतस्करणां ताका भितरले भितर खाताले, तरी पूण आपल्या अंतस्करणाचेर फातर दवरून एके भाशेन तो थंयसर वेता. सांगलोलें ते भाशेन एक भटजी ताका कारवार मेळटा. हो भटजी ताका कितें करून दिता आनी हें व्हरून तुज्या ट्रॉलराक बांद अशें म्हणटा. हो मनीस घरा येता, आपल्या ट्रॉलराक बांदता. दुसरे दिसा ताका फोन येता, थोडें भोव नुस्तें पडलां. तरी पूण थोडें भोव नुस्तें पडलेलें आसून पासून हो मनीस परतून निराशीत जाता. दुसरो एक इश्टाचो ताका मेळटा आनी तशेंच सांगता, पळय, कारवार तूं वच, दुसरे सुवातेर अमकेच कडेन एक मनीस तुका मेळटलो आनी हो मनीस तुका अमकेच दितलो, तें हाड आनी तुज्या ट्रॉलराचेर तूं मार. आनी भाव भयणानो, हो इश्ट म्हणूंक लागलो, त्या दिसा म्हणूंक लागलो, बसीना बसलो आनी कारवार वचूंक भायर सरलो. आनी भायर सरलेलो आसतना म्हणटा, काणकोण बस पावलोली. काणकोण बस पावल्या उपरांत म्हज्या म्हणूंक लागलो, अंतस्करणांत कितेंशें म्हाका खावूंक लागलें आनी खावूंक लागलें देखून
हांव म्हणूंक लागलो काणकोण बस स्टॉपार देंवलो आनी देंवन म्हणूंक लागलो दुसरी बस धरून परतून म्हज्या घरा आयलो आनी घरा येवन ते सांजे म्हणूंक लागलो तसोच घरान बसून रावलो आनी घरान बसलोले कडेन म्हाका दिसलें जेजू हो देव म्हाका फिरगोजेन आपयता आनी आमच्या घरा लागींच आसलोले फिरगोजेन म्हणूंक लागलो हांव गेलो आनी फिरगोजेन वचून आल्तारा मुखार म्हणूंक लागलो हांव सोरपोट पडलो आनी सोरपोट पडोन हांवें म्हणूंक लागलो म्हजे मागणे अशें केलें. जिवितांतलें वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव दर्यार व्हडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका हालयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव जेन्ना कोस दोग म्हजेर येतात तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव हेमकोण म्हजेर लढाय मांडटा आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव असलें म्हणटा म्हजें मागणें जालें आनी अशें मागणें करून हांव भायर सरून म्हज्या घरा आयलो. त्या दिसा म्हणूंक लागलो रातच्या वेळार म्हाका बरी झेम पडली कित्याक हांवें सगळें म्हजें जिवीत देवाचे आदीन घालें. म्हजें जिवीत तशेंच म्हजो धंदो म्हजो बाबाड देवाचेर तीर दवरलो. जरी तर जिविताचे व्हडे हालताले दोलताले बिजनस जावन गेल्लो तितले डुडू जायनासले सगळें म्हणूंक लागलो देवाचे आदीन सोडून त्या दिसा न्हिदूंक गेलो. दुसरे दिसा म्हणूंक लागलो फोन आयलो आनी फोनाचेर म्हाका अशें म्हणूंक लागलें पळय नुस्तें जायतें पडलां आनी तो मेरेन म्हणूंक लागलो फादर आज मेरेन हें म्हाका नुस्तें केन्नाच उणें पडूंक ना. देवान सदांच म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर आनी म्हज्या बिजनसाचेर जायतो आशिर्वाद बेसावा घातल्या. बाबा भुणीनो जरी तर ह्या बाबाच्या जिविताचे व्हडे हाल्लें दोल्लें देवाचेर विस्वास ताणें उणो करूंक ना. बाबाड देवाचेर दवरलो आनी ह्याच बाबार्दाचें फळ कशें देवान ताचेर ताच्या बिजनसाचेर जायतो आशिर्वाद घातलो. आयच्या सेवा धर्मांत वाचपांनी भितर सरुया. पयल्या वाचपान आमी पळयता राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप इलिजा प्रवाद्यान निकतेच कार्मेल दोंगरार हे बाल प्रवाद्यांक हारयले. हे बाल प्रवादी खोट्या देवाची बोजोड करताले आनी असल्या प्रवाद्यांक इलिजान एकल्यान जावन तांचेर निशेध मारून तांकां हारयले. आनी हें पळोवन थंयसरली आहाब राजाची बायल जेजबेल राणी ह्या इलिजा प्रवाद्याचेर रागार जाता. कुड्ड्या देवाक ती बोजताली आनी आपले परजेक ह्याच कुड्ड्या देवाक बोजूंक ती आपोवणी करताली. पूण इलिजा प्रवादी देवाचो संदेश थंयसर परगट करता आनी एकाच दीस देवाचेर बाबाड धरून आपोवणी करता. आनी असले परिस्थितींत जेन्ना ही राणी गोमता हो इलिजा प्रवादी तिच्या प्रवाद्यांचेर निशेध मारतालो म्हूण तेन्ना ही राणी जेजबेल राणी रागाबरीत जाता आनी रागाबरीत जावन ह्या इलिजा प्रवाद्याक 24 वरां भितर जिवेची मारूंक निर्णय घेता. असले परिस्थितींत भाव भयणानो हो इलिजा प्रवादी दोंगरार धांवून वेता. आपलो जीव सांबाळून दोंगरार धांवून वेता आनी दोंगरार धांवून वचून एके धोलीन तो निघता आनी थंयसर आमी पळयता सर्वेस्पर देव ताका वेगवेगळ्या रुपांनी मेळूंक येता. दोंगर तेन्ना अशें घडटा तेन्ना इतलें कडक आनी खर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर उठलो आनी खडपाचो सुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नाचलो. वाऱ्या उपरांत
धर्म काप जाली पूण सर्वेस्पर त्या धर्म कापेंतूय नासलो. धर्म कापे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. आनी ह्या मोड शितळ वाऱ्याच्या आवाजान देव एलिशा प्रवाद्याक भेटता. बाबा भणीनो, हो प्रवादी भियेल्लो आनी भिवून तो येदोलींत लिपलोलो. पूण आमी पळयता ह्यो प्रवाद्याक देव भेटता तेन्ना ताचो बाबाळ देवाचेर धीर आनी गोट जाता. कोणाकूच तो भियेना. जरी तर हो प्रवादी पोरजे मुखार बाबार्थाचें झूज जिखता जाल्यार जिविताचें बाबार्थाचें झूज हारता. तरी पूण देव ह्या प्रवाद्याक साणिना. आपल्या आज्ञा वरवीं ह्या प्रवाद्याक देव गिरेस्त करता. बाबार्थान ताका गोट करता. आयज पयलो संदेश आमच्या जिविताक. आमच्या जिवितान केदी व्हडली वादळ मोडां तुफानां येवंक देव आमचे बरोबर सदांच आसा म्हूण विस्वास दवरुया. आमी पळयता शुभ वर्तमानांत जेन्ना शिसांचे व्हडे वादळ मोडाक सांपडटा तेन्ना जेजू तांच्या आदाराक पावता. जेजू हें वादळ मोड शांत करता आनी आपल्या आज्ञा वरवीं जेजू तांकां ह्या वायटांतले निवारता. आमच्याय जिवितांत सदांच जेजू आमचे बरोबर आसा. आमच्या जिवितांत केदी व्हडली वादळ मोडां येवं जेजू आमकां केन्नाच सांडचो ना म्हूण बाबार दवरुया. दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता भाग्यवान पावलू रोमकारांक बरोवन अशें सांगता, जरी तर मनीस तुमकां सोडीत जाल्यार हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना. हांव तुमचे बरोबर सदांच आसा. आनी हाका लागून आमी पळयता जरी तर भाग्यवान पावलूच्या जिवितांत ताका जाय त्या कोश्टांक दुमाड्यांक फुडो करचो पडलो. क्रिस्ताचो पाटलाव करता तेन्ना जायते कोश्ट दोग दोग ताच्या जिवितांत आयले. आनी असले वेळार ताणें बाबाड सोडूंक ना. नीज देवाचेर बाबाड ताणें दवरलो आनी बाबाड दवरून आपले पोरजेकूय चोच उलो ताणें केलो. आमच्या जिवितांत केदेय कोश्ट येवं देव आमचे बरोबर आसा. तो आमकां निवारतलो म्हूण भाग्यवान पावलू तांकां उगडास करता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता पडते बारे मारताले आनी तांचे शिसांचे व्हडे हालताले धोलताले. आनी भाव भयणांनो, असले वेळार सगळेच भियेतात. खारवी ते आसले आनी दर्याचो ताव तांकां खबर आसलो. दर्यांतली वादळ मोडां तांच्यांनी घोडे जायते फावटी फुडो केल्लो आसतलो पूण तरी पूण आज ते उण्या बाबार्थाचेर जातात. आमी पळयता सुरवातेक जेजूक एक भूत म्हूण ते समजतात आनी भूत म्हूण समजून शेवटाक तोच तो देव म्हूण ते सोत मानतात. बाबा भणीनो, आयचो दुसरो संदेश आमकां शुभ वर्तमानांतल्यान घेवया. आमी पळयता जेजू ह्या शिसांक अशीं उतरां म्हणटा, धीर धरात, हांव तो भिवूं नाकात. बाबा भणीनो, जायते फावटी आमच्या जिविताचे व्हडे हालता धोलता तेन्ना आमी देवाचेर आमचो बाबाड उणो करता. खऱ्यांनीच देव ह्या संवसारांत आसा काय? आसा जाल्यार मनीस कित्याक मरता काय? वो हें दुयेंस कित्याक चडत आनी वाडत वेता काय? असले दुबाव घोडे आमच्या जिवितांत आयल्यात आसतले. शीस जेजू बरोबर सदांच आसतली. जेजूच्यो मिलाग्री अजापा शिसांनी जायतीं पळयलीं पूण आज आमी पळयता ते उण्या भावार्थाचे जातात. जेजूक ते भूत म्हूण समजतात आनी भूत म्हूण समजून तांचो विस्वास जेजूचेर उणो जाता. बाबा भणीनो, आमचो विस्वास आमचो बाबाड दुसरे सुवातेर देवाचेर धीर करूंक वावरुया. आनी जेन्ना आमचो बाबाड देवाचेर धीर आनी गोट आसतलो आमच्या जिवितांत केदी व्हडली वादळ तुफान मोळां येवं आमकां जेजू
सगल्या वायटांनी निवारतलो म्हूण दुसरे सुवातेर जिविताचो बाबाळ जेजूचेर तीर आनी गोट करुया. आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयता पेद्रू जेजूक अशें म्हणटा, सायबा कोरेनीस, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येवचो कर. आनी जेजू ताका म्हणटा, ये. बाबा भणीनो, जेन्ना पेद्रू जेजूचेर नदर मारून हे उदकाचेर चलता तेन्ना बरे भाशेन चलूंक लागता. पूण जेन्ना ह्या ल्हारांचेर ह्या उदकाचेर नदर मारता बुडूंक तो लागता. आनी असल्या बुडटल्या पेद्रूक जेजू आपलो हात दिवून ह्या उदकांतलो ताका निबारता. बाबा भणीनो, जिविताची वाट चलतना जायते फावटी आमचो फोकस वायटाचेर आमी आमच्या तुफान वादळ मोळांचेर आमी दवरता. पूण जेजूचेर आमचो फोकस, जेजूचेर आमची नदर दवरूंक जायते फावटी विसरता. आनी हाका लागून जायते फावटी घडये ह्या प्रस्नांचेर, ह्या आडकोळींचेर आमची नदर मारून जायते फावटी घडये आमी आमच्या जिवितांत बुडूंक लागता. आयज तिसरो संदेश आमकां जो जेजू दिता तो म्हळ्यार आ प्रॉब्लम आ व्हेरी स्मॉल. आमचे कोस, आमचे दूख, आमच्या आडकोळी धाकट्यो, पूण आमचो जेजू व्हडलो. आनी ह्याच देवान आमच्या सगळ्या प्रस्नांचेर, आडकोळींचेर जैत व्हरूंक जाता. ह्या बाबान देवाचेर विस्वास दवरलो आनी ह्या गायनांतले मागणे बापा मुखार दवरले. आनी जेजून ताचेर आशिर्वाद घालून ताचो बिझनस चडयलो आनी वाडयलो. आमच्याय जिवितांत येतल्या प्रस्नांचेर, आडकोळींचेर नदर न्हय, पूण आमची नदर जेजूचेर तीर आनी गोट करून आमच्याय जिविताचे होडे मुखार व्हरूंक ह्या पवित्र मिसांत सगल्यांक बापाची कृपा आनी गोठाय मागुया. आमेन. उबे रावया. आमचो बाबाड देवाचेर तीर आनी गोट करून सगळीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवाक, स्वर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्यो गरजो, आमची मागणी बाबार्थान बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करून आपले बरे देगींतल्यान आपले पणजेक जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकारणी कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं तांकां आदार मागुया. कोणकोणीत आसतल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलोल्या आमच्या बाबा भयणींनी आपले जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. कोणकोणीत वावर करतल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्सांक जेजू भाशेन खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक
बापाची कृपा आनी बळ तांकां मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर चल्ल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोसळटा आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीन उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोसळटल्यांक बेगीन पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गेच्या बापा, कांय आमची मागणी बाबार्थान तुजे मुखार दवरल्यान सगळीं आयकून घे आनी आमचेर आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भावणानो, हे म्हज्या तुमचें बलिदान चोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. आमच्या नाके पयस विचार दबाव सर्वेश देव मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन सूस आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रोत्सोन जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, चोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणी. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवी बिलकूल चडना. तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडोन वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता. बापा, परत तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून
ती देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उलो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच बरी जेवण जातच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेत घेयात आनी आदले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल नव्या आनी सासणी कोरोनाचे हे रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेत मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोगो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक आखे पृथ्वेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे शागोतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोटजोळीक मुखामळ पळोवंक फोगो कर आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची उदीक करून लॅनी फेर्नांडीस जो आयज आपलो जमनीस समरभता ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भागिवंत जुजे भागिवंत धर्म दुता भागिवंत जुजेवास भागिवंत फ्रांसीस शाबियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फोगो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू जाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवेदार बापाक सर्वतन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना बाबा भणीनो आमच्या जिविताचे होडी हालतली आनी धरतली असले वेळार जेजू आमकां म्हणटलो धीर धरान भिवू नाकात हांव तो आमचो बाबाळ देवाचेर धीर आनी गोड करून सगळ्या विस्वासान बरोबर जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणया
आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव उबीत जावं तुझे रायट आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराक दर आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची वाचका भोगोस आनी आमकां डायणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान पासरेता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली भाटाय तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सतनाच्या सतनाक तुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेली तिचेर दोळे लावून आमच्या वादळ बळाक फुडो आमी करुया आनी ताचेर आमचो बाबाळ विस्वास स्थिर आनी गोड करुया हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. मोगाळ बाबा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां दारोण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी तिरायेन जिवूं. ती आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नवी. सुर्वेस्कोर तुमचे सवे आसूं आनी चोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हाल समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. W14.